हायवे नंबर 66 मडगांव टू काणकोण आणि हांगा गुळे म्हणटात. हांगा आतां सकाळ फुडें एक एक्सिडेंट जाला. 2 मोटरसायकली आणि एक स्कूटर हाच्या मदीं अपघात जाला. अपघात जावपाचें कारण की हांगा रस्त्याक 2 डिवायडर मदीं गेल्यात आणि रस्तो मातसो रुंद केला. पूण प्रॉपर सिग्नल नाशिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंट जाल्ल्यान तिकांकूय भरपूर माल लागला. त्याच बरोबर काणकोण कोस्टल बेल्टाचे PI नवलेश देसाय जेन्ना हांगा अकस्मात पावले तेन्ना ताणें आपल्या गाडयेचेर जखमी जाल्ल्यांक सगळ्यांक घालून काणकोण हेल्थ सेंटरांत व्हेल्ले आसात. पूण हांगा लोकांनी आरोप केल्लो आसा की जी हांगा रचना आसा जो हांगा हायवेची डिवायडर घाल्यात रस्तो रुंद केला तो हांगा सगळो डेंजर आसल्या कारणान हांगा अपघात जायत आसात. पूण PWDच्या अधिकाऱ्यांच्या तशें व्हडलेशें लक्ष उरना. खंय तरी आपलें काम करतात आनी वतात पूण हाजो नतिजा जे आसा ते गाडी घेवन भोंवतल्याक आनी पब्लिकेक भोगचो पडटा. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन हे सगळे जाग्यार उडोवचें असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.